आता हे खड्डे पावस येयलो म्हणजे खड्ड्याचे उदक थंय उरोवन ते खड्डे मोठे मोठे जायत वयता. आमी PWDक ऑलरेडी आतां लेटर बरयलां. कळ्ळें. पयरचे पंचायतीचे मिटिंगेक सुद्दां आमी उलयल्या तेजेर उलयल्या कितें म्हणून बाबा PWDक एक लेटर बरोवन ते खड्डे आसा ते पुरोवचे म्हणून. कित्याक जाणा वर्सान वर्स कोण जावं कोण त्या खड्ड्यांनी पडोन मरत आसा. लास्टो कोणाचो तरी एक भुरगो ना जाता ते आमकां मोठें दुख्ख जाता. कित्याक हे खड्डे जर PWDन टायम टू टायम पुरयले जाल्यार अशे इन्सिडेंट घडना. आमी PWD कडेन आतां लेटर बरोवन सांगता की आतां पयलीं हालींच पावस स्टार्ट जाला आनी पावसानूच हे चडशे घडटा. कळ्ळें. मेन म्हणजे खड्डे पयल्यान पयलीं PWDन उजगांव एरियेक जितले आसा जावं ऑलरेडी गोंयान सुद्दां म्हटल्यार जाता. कित्याक लास्ट हे खड्ड्यांनी पडोन चड एक्सिडेंट जाता. तेन्ना आमी PWDक आतां लेटर बरयतले तुमी मातसो पावस कमी जालो म्हणजे तुमी ते खड्डे मातशे खंयसर तरी पुरया. कित्याक हाच्या पयलीं ते मातशी डागडुजी केल्यार चड बरें जातलें PWD. उजगांव पंचायत एरियेन पावसाळो सुरू जाल्या नंतर जे 2 जाग्याचेर रस्त्यार खड्डे पडलेले आसा ते सद्याक डेंजरस स्थितीन आसा. सध्या ते खड्डे पुरोवपाची मागणी स्थानीक लोकांनी केले नंतर स्थानीक सरपंच राजेंद्र नायक यांनी दखल घेवन PWDक लेटर केल्लें आसा आनी ह्या लेटरान तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा की बेगीच्या बेगीन हे खड्डे पुरोवपाचे. कारण पावस पडले नंतर उदक भरलेल्या कारणान ह्या खड्ड्याचो अंदाज चलोवप्यांक येना आनी ताका लागून गाडी चलोवपी हांगा रस्त्यार कोसळून जखमी जावपाचें प्रमाण घडपाची शक्यता आसा. तशेंच मरणूय येवपाची शक्यता आसा. कारण गेल्या 2023, 2024 आनी 2025 ह्या सलग 3 वर्सांक 3 एक्सिडेंटां ह्या पावसाळ्यांत जाल्ले आसा आनी 3 जाणांक हांगा जे 2 व्हिलर्स आसा तांकां मरण येयल्लें आसा. सो परत अशी घटना घडपाक जायना म्हणून तेंच्या बेगीन हे PWDन खड्डे पुरोवचे आनी ते लोकांक कोणाचो तरी बळी वचपाचो थांबोवचो अशी मागणी तेंच्यांनी केल्ली आसा. द वॉयस खातीर उदगांवच्यान स्वप्नेश च्यारी. The voice for Goy.